भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:9 वळी 13 ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार जिवीत दिवचे उतार आज आमकां जण एकल्यांक म्हणटा गे आनी आपल्या कश्टांतल्या लोकांची दया करता. आपल्या कश्टांतल्या लोकांची दया करता. आपल्या कष्टातल्या लोकांची दया करता. आज जापूरबाईचे उतार हर एकली आमी कष्टात आहोत. देवाच्या उतराचेर पातयेवन हो दीस आमी आज आराम करता आसतना आज आमच्या कश्टान देव आमच्या संगात उबे रावतलो. मात्र न्ही आमचे तो दयाळ दिश्ट घालतलो. आज आमचो देव आमच्या पक्षाक उबे रावतलो. उतार म्हणटा इजाया प्रवाद्या पुस्तक 22:9 वळी 13 आयसाय चॅप्टर 49 वर्स 13 म्हणटा की मळबा संतोषान बोब मार पृथ्वी उल्हासी जा पर्वतानो आनंदान गायन करा कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेक बुजवण दिता. सर्वेस्पर आपल्या परजेक बुजवण दिता. सर्वेस्पर आपल्या परजेक बुजवण सर्वेस्पर आपल्या परजेक बुजवण दिता. आपल्या परजेक बुजवण दिता. आमी ताची परजा आमी ताची परजा. आमकां तो सकाळीच्या वेळा बुजयता. आमकां म्हणटा की तूं आज निराश जायनाका भियानाका आज तूं निराश जायनाका. जावं फ्रो सकाळी उठ्ठा आसतना नाका म्हूण बगता. एक सायड तकली अशी दुखता की आयचो दीस कित्याक उदी आला म्हूण आमकां बगता. आज कशें कामाक वयचें कशें तांकां तोंड दाखोवचें रिणकाराक कशें आज मुखामळ दाखोवचें जायते कन्फ्युजन पॉयंट आमच्या मायंडांत आसा. बघायचें हो जेजू आज आमचो दीस आराम करूंक आमकां कुमोक करता मदत करता आमच्या आदाराक तो रावता. कित्याक आमच्या कश्टा मदेंच तो आसा. कित्याक म्हज्या मगाचे सगळे आमचे कश्ट आमचे उणेपण आमचे अस्कतकाय आमचे इराणे ताणें ताचेर घेतले. इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:50 वळी 4 आनी 5 पळय आयसाय चॅप्टर 53 वर्स
4 and 5 म्हणटा की आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतले वाचचे घडी बरं. खरेंच आमचे कश्ट ताणें खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. आमच्या दुखीचो भार हे सकाळचे सगळो दीस आमचे दुखीचो भार ताणें घेतला ऑलरेडी. घेता म्हणून घेतला ऑलरेडी मुखार. देवान मार दिवन सतायलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताणें ताका विधलो. आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो. आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो. आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. आमच्या पातकाक लागून जेजू चिरडालो. ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. शांती मेळ्ळी. ताच्या पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती म्हणून मंदिराची आमी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. ताच्या जेजूच्या गायाद्वारी आमी बरी जाल्या. सगळे म्हणया ताच्या गायाद्वारी आमी बरी जाल्या. म्हणया ताच्या गायाद्वारी आमी बरी जाल्या. परतून ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. परतून ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. देवाचे उतार आज आमकां सकाळीच्या वेळा म्हणटा इसाया प्रवाच्या पुस्तकांत 22:49 वळी 10 आयजाय चॅप्टर 49 वर्स 10 म्हणटा की तांकां केदीच भूक वा तान लागची ना. दगीचे वारे वोत तांकां मारचे ना. कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या वळाशी तांकां पावयतलो. हांगा म्हणटा उतार पळया. कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या झरीशी तांकां व्हांवयतलो. आनी म्हणटा उदकाच्या झरीशी तांकां पावयतलो. परतून आमकां देवाचे उतार जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:7 वळी 30 आनी 7 म्हणटा. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 म्हणटा की परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू बारोन व्हडल्या तणान म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येव आनी पियो. कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येव आनी पियो. एक घडी आमचे दोळे धांपया. त्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक अर्घ दिवया. हर एक दिसा आमच्या काळजांत एक तान आसा. जेजू म्हणटा कोणी तानेला जाल्यार येया म्हजे सरशीन. आज येया. परतून म्हणटा जेजू माते प्रमाणे शुभ 22:11-28 परत येया म्हजे सरशीन. तुमी सगळे कश्ट केलो न्हू बापा तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता. कित्याक तूं विस्वासी आनी दयाळ. हर एक दिसा आमकां आपयते बुजयते आनी आमकां संतोष भरीत करताय. तुज्या विचित्र अगणीत मोगा खातीर काळजांत आमी तो अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता. म्हज्या मोगाचे न्हू एक ग्रेस्त व्यक्तीक एकलोच भुरगो व्हडलो बंगलो बरें स्विमींग पूल जाय जाल्यार सगळें आसा. आनी ह्या भुरग्याक ग्रेस्कायनच बापायन वाडयला. कांयच उणें करूं ना. बापायक कळ्ळें कितें म्हणल्यार म्हज्या भुरग्याक कांयच फरक पडना. इतलें हांवें केलां रे इतलें आसल्यार हे ग्रेस्केचें मोल ताका कळीत ना. त्या खातीर पुताक एक दीस म्हणलें की बापायन पुता आमी दर्या किनाऱ्यांत या सायडीर थंय थोडो लोक आसता तांकां पळयचे. आमी बापायची आयडिया आसली की तांकां पळोवन म्हज्या भुरग्यान बदलाशें म्हणून. आनी बापाय एका सकाळी भुरग्याक घेवन दर्या तडेर गेलो आनी दाखयलें पळय पुता हांगा रावोंक घर ना. ही दर्यान मासली धरतात हांगात दर्या किनाऱ्यार न्हिदतात. हांची भुरगीं पळय पेट्या सांगात खेळटात. तांकां जेवंक खावंक सारकें ना न्हिदोंक सारकें ना. थोडी दोणी न्हिदलात थोडी दर्या किनाऱ्यार न्हिदलात. तांकां खंयचेंच ना. पळय तांकां फॅन ना AC ना कांयच ना. हांगा दर्याक हांगाच जेवतात खेळटात आनी हांगाच न्हिदतात. आनी सगळें दाखयलें. आनी सांजचेर घरा आयली आनी सांजें जेवण जावंक आनी बापायन पुता विचारलें तुका आतां कितें भोगलें तुज्या मोतीक कशें भोगलें तुका कितें फरक दिसलें आमच्या ग्रेस्कायचेर आनी त्या दुबळ्या लोकांच्या जिविता वयर. ताका भुरगो म्हणालो वंडरफूल एक्सपिरियन्स डाडा. कित्याक म्हणल्यार तांचें जिवीत कितलें बरें न्ही गी.
आमकां सोय बंगलो मात्र एक ल्हानशें स्विमींग पूल तांकां केदो व्हडलो दर्यो आसा न्ही कितल्या बरें उडी येत कितल्या बरें न्हावी येत कितल्या बरें खेळी येत कितल्या बरें न्ही डाडा म्हाका पळय 2 जाणां मात फ्रेंड तांकां फुडें कितलीं भुरगीं कितलीं फ्रेंड्स आसात न्ही डाडा आमगेर एकच पेटो आसा तांगेर पळय थंय पळय दर्या तडीर कितले पेटे आसा तांकां कितल्या पेट्या सांग आतां खेळी येत न्ही आनी आमगेर पळय एसीच्या मुळां न्हिदोन हे वारें कायचे त्या दर्या तडीर कितल्या बरें थंड वारें वळटा मात्र न्ही गे नेकेत्राच्या मुळान ती न्हिदोन आसात न्ही केदे व्हडले भाग न्ही तांचे आमचे भाग पळय म्हज्या मोगाच्या न्हू बापायची चिंता एक आसली भुरग्याची चिंता अनेकच जाली जायते फावटी आमचे जिवीत तशेंच आमी चिंताव आज हांगा म्हणटा गे पळय एगडे साम चॅप्टर 86 वर्स 11 कीर्तनांत 80 आनी 100 ओळ 11 एगडे वाचचे आमी तुझी वाट म्हाका दाखय तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आमी चिंतना आमी अशेंच करीशे हे भुरग्याची चिंता पळय तांकां पळोवन चिंते लागलो की देवाची रचना ही न्ही गी जावं फुरो ती दर्या तडी न्हिदला त्या नेकेत्राच्या मुळान ती न्हिदला मात्र न्ही दर्याचे थंड वारें तांच्या जिवितांत वळून येता आनी संतोष समाधान तांच्या जिवितांत आसा जावं फुरो म्हज्या डाडान व्हडलो बंगलो बांदला एसी आसा स्विमींग पूल आसा सगळें आसा बट थंय समाधान जावं फुरो थंय कितेंय उण्या पडनासलें बापायच्या मतींत तें परफेक्ट आनी रायट म्हण दिसता जावं फुरो भुरग्याच्या मतींत जावं कितें सारकें ते ताणें समजून घेतले परतून वाचया साम 86 वर्स 11 म्हणटा गे तुझी वाट म्हाका तुझी वाट हर एक दीस आमी सकाळी म्हणूंक जाय तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन आनी चलतलो तुझ्या त्याच विश्वासीपण हांव चलतलो आज देवाच्या वाटेन आमी चलया कित्याक देव विश्वासी म्हज्या मोगाचे न्हू देव पक्षपाती न्ही जावं फुरो ह्या ग्रेस्त मनशा जिवितांत पक्षपाती टायपर आसता जावं फुरो म्हज्या पुताक म्हजी ग्रेस काय दाखयतलो त्या दुबळ्या भुरग्यांक दाखयतलो ताणें चेंज जायची ताणें बदलाची भुरग्याचें मायंड पळय त्या देव केदींच पक्षपाती न्ही देव हर एकल्याचेर आपली नदर लायता जावं फुरो आयचो दीस काडून तुमच्यान कश्ट मारते आसा जावं फुरो तुमी विसा पयशे भरला जावं फुरो आयची इंटरव्यू कशी जाता म्हण तुमकां भिरांत आसा हे काम मेळटा की मापारगांव तसो जाता की ना की म्हळ्यार दुबाव तुमचेर आसा जावं फुरो भिरांत तुमचेर आसा जावं फुरो आज म्हज्या मोगाची न्हू देवाची नदर तुजेरी ताणें लायलेली आसा त्या खातीर आमी हर एक दिसा त्या सुम्या तें चिपकोन रावूंक जाय ताचे तें बळवून रावूंक जाय परतून वाचया साम 86 वर्स 11 परतून आपणे वाचया आमी तुझी वाट म्हाका दाखय तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव ते आनी वाटेन त्या चलतलो विश्वासीपणान हांव आज चलतलो सदांच म्हण तुझी वाट म्हाका दाखय विश्वासीपणान हांव चलतलो आज मंगळारचो दीस हांव तुज्या विश्वासीपणान चलता संवसाराचेर सोडया आमी आनी कितें येता तें सोडया आमी सोम्याचे विश्वासीपणान चलया तो तुज्या हातांत दन तुका वंस बारतलो परतून म्हणटा कीर्तनांत 25 वडी 4 साम चॅप्टर 25 वर्स 4 एकडे वाचया आमी सर्वेस्परा तुझे मारोग म्हाका दाखय तुझे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा तुझे मारोग म्हाका दाखय तुझे वाटो म्हाका शिकय तुझे वाटो म्हाका शिकय त्या खातीर जेजू म्हणटा न्ही की हांवच वाट हांवच सत हांवच जिवी त्या सुम्या सांगता एक जावन रावता तो केदीस निसान पडचे संदर्भ आसल्यार देव ताका थंयतान उखलता कित्याक देव केदीस पक्षपाती न्ही आराम करूंक जाय हर एक दिसा देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवर कीर्तनांत 21 ओळी 1 म्हणटा की जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्याची वाट धरिना आनी अधर्मीय संगता बसना बगार सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र संतोषता आनी दीस राताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी वळी 3 म्हणटा तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी आज मंगळारच्या दिसा म्हजें आनी तुजें जिवीत म्हजें आनी तुमचें जिवीत आज वळी 3 म्हणटा की तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी आज हांवें आनी तुवें वाळत्या
उदका देगेर लायलेल्या एका रुका बरी म्हजी आनी तुमची जिवी जावंक जाय. म्हज्या मोगाच्या न्हू, त्या खातीर आमी देवाक उलो मारया. सकाळीच्या वेळा देवाक उलो मारया. सकाळीच्या वेळा देवा म्हजे कुमकेके, देवा तुका अर्घ दिता, देवा तुका वाकणटा, कित्याक आज म्हजी जिवीत वाळच्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुका बरी म्हजी जिवी जावं दी. ती कृपा आज म्हाका फावो कर म्हणून आमी मागया. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया. आमची सगळी गरजो ह्या गायनान सुम्याक सरेंडर करया. समाधान आज आमकां तो जेजू दिवं दी. आमची आळसाय, अडकळ्यो, हिराराय, बेसाराय आमकां सोडून वचूं दी. सर्गीची सकत आमच्या दिवनाच्या खातीर त्या सुम्याच्या मेटान मेटाकान चडया. ताचेरच नदर लावया. दीस ताच्या उतरा प्रमाणे आमी आराम करया. वेळार बापा तुका अर्घ दिता हांव बापा. सकाळीच्या वेळार हे सकाळीचे तुझे उतार आयकतल्या तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी वर्ती काकूत वतय बापा. आज साम चॅप्टर 1:3 तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या रुका बरी जो आपल्या काळा फळ दिता आनी ताची पानां किदींच भावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. ते सुफळ जाता. सुम्या सुफळ आज आमची कामां कर. सुम्या आमची जिवी सुफळ कर. आमचे काळीज मौन आज परिवर्तन कर. दैवी सक्तेन आमकां भर. तुझ्या देण्यान भर. तुझ्या फळान भर बापा. आज जाण एकल्यांची गरज तुझ्या मुखार उबारता. हर एकल्यांचे कश्ट, बेसराय, हिराराय, कोणी मेडिकल चेकअपाक वता जावं आज जावं रिपोर्ट कलेक्ट करूंक येता जावं कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाची किमो आसा, कोणाचे डायलिसीस आसा. हे जेजू तुझे दैवी सकत तांचेर वतय. कोणाचे प्लेटलेट उणें जाला, कठीण तापान वळवळतात. हे सुम्या तुझे दैवीक सकत ह्या सकाळीच्या वेळार जण एकल्याचेर वतय. सुम्या सुम्या आमकां सुटसुडीत कर जेजू. आमकां सुटसुडीत कर जेजू. आळसाय तो निवार. दुबावातान सुटकाला पळय. असमतान बेजारातान सुटकाला पळय. आमच्या मुखलांत तुवें ताण बसयले. तुजी कृपा, तुजी बेसमां, तुजी पदवी आमचेर वतय. सुम्या आज मागता सगळ्या ल्हान भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. तांचे शिकाप तांच्या मोदेत उरों दी. इस्काला वेता आसतना ते सुटसुडीत जावं दी. तरणाट्यांची तुजी कृपा देवे. तरणाट्यांची मनां उसवाडाय. तांची काळजां परिवर्तन कर. तुजे नदर लावून पवित्रपणान जिवन कृपा लाभय. समी आमी भायर वेता आसतना भितर वेता आसतना आमकां राखून व्हर. अवघडातावन, अनाहुतातावन, बेजारातावन, अडकळतावन, ख्यास्तेतावन करकातावन आमकां निवार. समी दिसपडत्या ग्रासाचेर आशिर्वादीत कर. आमी काम करच्या सुवातेचेर आशिर्वादीत कर. सगळ्या आमच्या कामाचेर बेसांवां देवय. तुजी कृपा देवय. तुज्या बेसांवांनी भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. हांगाचे 2 टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक थायरॉयडान आशिल्लें. डॉक्टरांनी तें कॅन्सर म्हणून सांगलें. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 अविस्वर 6 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनान धिंबेर पडून रोडोन ताचे खातीर मागोवन आसल्या. आतां ताचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जाला. तशेंच डॉक्टरांनी 3 म्हयने क्लियरन्सा खातीर राखोवंक सांगलां आनी आतां ताचे रिपोर्ट नॉर्मल आयला. इतलें व्हडलें आजाप केल्या धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. गोवाथावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका कठीण आंग दूख आसलें आनी म्हज्या हृदयांत म्हाका एक गांठ आसले बरी भोगतलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत 70 आनी 3 वळी 20 आनी 6 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या.
तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन आमी मागोन आशिल्ल्या आनी हांव डॉक्टरा लागीं टेस्टाक गेल्ल्या तेन्ना डॉक्टरान कांयच ना, म्हाका मसल कॅच जाला म्हणून सांगलें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. सगळे साम चॅप्टर 1 वर्स 6 म्हणशर सगळे आमी सांगाता म्हणून कीर्तनांत 21 और 1 तावन 6 सगळे सांगाता उत्सार आनी म्हणया. जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्याची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना, बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एक रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच बावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता, पण खोटे मनीस तशे न्हय. ते वाऱ्याक उबोन वेतेल्या पोल्या बरी, देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताच्या सभेत पातक्याक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. सम्या प्रत्येक तरान हांगाचे परत 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी सम्याक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. जानेट म्हणले बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव 2 वर्सां तावन भुरग्यांच्या देण्या खातीर राखून आसली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर लुकाच्या पुस्तकांत अध्याय 1 अविस्वर 30 आनी 7 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्ल्या. आतां हांव 1.5 म्हयन्याचें गुरवार. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. सुनील म्हणलो भाव मुरुडेश्वर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, हांवें एका भुरग्याक एडॉप्ट केल्लें आनी ताची आवय 3 म्हयन्यांनी भुरग्याक फाटीं इसारूंक लागली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर लुकाच्या पुस्तकांत अध्याय 1 अविस्वर 30 आनी 7 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत आमी व्हडा भावार्थान मागोन आसल्ल्या. आतां ताच्या आवयन आमच्या घरा येवन भुरगें बरें आसचें पळोवन आमकां ती दिवन गेल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. अनाउन्समेंटींग अशें आसतलें की ऑगस्टाच्या 9-10 तारखेक डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर 2 दिसाचे विशेष कन्वेन्शन त्या सुवातेर आसतलें. नायट रावची ऑलरेडी रुमां सगळीं फूल जाला. ताका परतून फोन केला ती रुमां मेळची नात. बट सकाळीं 9:30 तावनूच 4:30 हे 2 दीस कन्वेन्शनाक येया. व्हडा संख्यान तुमच्या इश्टांक, तुमच्या फ्रेंड्सांक, तुमच्या शेजाऱ्यांक घेवन येया. 2 दीस येवकरी सांगता आमी बळवून जावन रावया आनी सगळ्या पिडेवंतां खातीर, गरजेवंतां खातीर विशेष रितीन आमी मागताले. तशेंच 12, 13, 14, 12, 13, 14 सेक्रेट हार्ट चर्च वर्ली 2-3 दिसाचे सांजेचे रिट्रीट जावन आसा. सांजे 7 ते 9 वरां पर्यंत. दया करून ह्या 3 दिसा येया व्हडा संख्यान. 18, 19, 20, 21 ह्या म्हयन्यांत ताबोर भवन रेसिडेन्सी रिट्रीट ताबोर टीम आनी आमी त्या सुवातेर आसतल्या. येया व्हडा संख्यान ह्या 4 दिसा म्हणल्यार आयतारा सांजे 4 वरां तावन बुधवारा दनपारा पर्यंत ह्या रितीन जणेकले भाग घेवया. आमी थोडो वेळ खर्च करया सम्या सांगता आनी आमची काळजां मनां परतून तो जेजू नवें करूं दी. ह्या दिसांनी म्हज्या मोगाचे न्हू आज दनपाराचे विशेष आराधनाचे मांडावळ बिजनेसा खातीर विजान जायती माणूस कश्टातात. सलवणी अनुभव कनेतला हे जण एकल्यां खातीर आयचे आराधना मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 26 धैर्य घेया हांव तो भिया नाका. धैर्य घेया हांव तो भिया नाका. आयच्या दनपाराचे आराधना जावन आसा. दनपार 3 ते 4च्या लायव्हाक जण एकले भाग घेवया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेसिल्ला म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी नात चलना थल्लें.
त्या पासत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत 120:1 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत आमी दिंबयेर पडोवन मागोवन नाशिल्ल्या. आतां तें चलता आनी तशेंच तें उलोवंक लागलें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. अंजलीन म्हणली भयण आपल्या फ्रेंडाच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या फ्रेंडाच्या पुतान BE विद्याभ्यास कंप्लीट करून ताका काम सोदून आसलें. ते वेळा आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत 9:9 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागोवन नाशिल्ल्या. आतां देवान ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जेम्स फेर्नांडीस म्हणलो भाव गोंयांतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, हांवें कुवेटांत 9 म्हयने काम केल्लें. तेन्ना म्हाका मस्त हेल्थ इश्यूज आसले. त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागोवन नाशिल्ल्या. आनी हांवें एमर्जन्सी लीव एप्लाय करतना म्हाका कंपनीच्यांनी मस्त त्रास दिल्ले. ते दळाय हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो आनी म्हाका एमर्जन्सी लीव मेळोवन हांव गांवाक पावलो आनी हांवें म्हजें पुरा टेस्ट करतना म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताचें काजार डिसेंबरांत फिक्स जाल्लें. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आनी आतां ताचें काजार कांयच अडकळ नासतना, पावस नासतना, खंयचेंच बादाकियें नासतना ताचें काजार जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पुताक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासती हांव धन्या देवा कडेन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष, म्हज्या सुनेक विजा येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आतां तीं दोगांय घोव बायलां जर्मनी वचून बऱ्या तरान पावल्यांत. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.